Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. In a major face-off between TCP Minister Viswajit Rane and opposition leader Michael Lobo, Rane has directed the North Goa Planning and Development Authority to file an FIR against Michael Lobo and Delilah Lobo for filling mud in low-lying paddy field bearing survey number 10/8, 9, 10 at Para village under Section 17B of the Town and Country Planning Act 1974. The FIR was reportedly filed. Meanwhile, reacting to the directions, Michael Lobo said he is not involved in any land filling and construction but is doing agriculture activities with plantation. He said that he is being targeted by Rane and said that the TCP Minister Rane should not get personal. FIR filed against Michael by NGPDA on instructions from Viswajit. Michael Lobo says he is being targeted. Lobo said he is not involved in any land filling and construction but is doing agricultural activities. Aiz Dompara, Minister for Town and Country Planning, Viswajit Rane, यांच्यानी एक फेसबुकाचेर आणि ट्विटर हेचेर सोशल मिडियाचेर एक पोस्ट घातलेलो आहा. सगळ्यांक दिसता पळय पोस्ट. हो पोस्ट घातला आणि तो म्हणटा इन वायलेशन ऑफ सेक्शन 17A and 17B of TCP Act 1974 an FIR has been filed against Shri Michael Lobo and his wife Srimati Delilah Lobo for land filling and tree cutting in Parra. The Congress party's vision for destruction of the state of Goa will never be reality. फेसबुकाचेरय सांगला, ट्विटराचेरय सांगला, सगळ्या वाटेन सांगला, सोशल मिडियाचेर सांगला की आय विल फायल FIR अगेन्स्ट माय TCP ऑफिशियल्स, PDA ऑफिशियल्स आणि हे आणि ते तेंका काल भेकडायला तेणे. कित्याक भेकडायला तेणी काल तेंका? म्हाजेर आयज FIR घालपाक. एक पोस्ट चालू आहा ती हिंगा कांयच दिसना. ही सीन हिंगा सोडली नाच. सर्वे नंबर घालिना. आमकां डिफेम करपाचो प्रयत्न चालू आहा. कित्याक चालू आहा? Whether they don't want us to be leader of opposition, whether they don't want opposition in the state of Goa, or whether he is in a race of something else beyond what he is right now. तो कितें तरी प्रूव करूंक सोदता गोंयच्या लोकांक आनी गोंया भायर आसतलो कोणाक तरी लिडरांक दाखोवंक सोदता आसतलो की आपूण काम करपाक चालू केलें म्हणून वर्क. जाल्यार वॉट this Mr. Rane has got to do with that? I don't understand. I don't have any personal rivalry against him. He is also a businessman. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेजी कितकीशीच गेस्ट हाऊस आहा. हो तेका कोणे तरी सांगला हेंका टार्गेट कर म्हणून. सो असली पॉलिटिक्स म्हाका दिसता गोंयान चलपाक जायना, फुडें वचपाक जायना. आनी त्या खातीर जे कितें गोंयकारांनी फुडें चिंतपाक जाय ते चिंतले. दीस इज नथिंग बट पॉलिटिक्स ऑफ रिवेंज. तो आमच्या वांगडा ना, तेजे रिवेंज काडप. बीजेपी वर्सेस मायकल लोबो अशें दिसता ना. अशें आयज म्हाका प्रेस घेवन सांगचें पडलें की हे सगळे जे आतां चालू आहा काल पयरसून हे येत आहा एक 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 ट्विटराचेर आनी कितें हेचेर भरपूर आनी फुडें येतलेच. आमचेरूय येतले, दुसऱ्यांचेरूय येतले. हे सारखे ना, ते सारखे ना. ते सारखे करपाकूच कितें म्हणून करपाचें आतां लोकांनी. म्हणजे बिझनेसमॅनान कितें करप ते तेणे डायरेक्ट सांगूंक जाय म्हाका दिसता. Prakash Kadekar for Herald TV. The Goa Electricity Department employee who tweeted frankly that even he had no lights and would fade out anytime until power is restored and his mobile and laptop has been issued a memorandum to explain his comment by the Electricity Department. Power Minister Ramkrishna Sudin Davlikar refused to say if he had done anything wrong, but said the department had rules and regulations and the employee had not followed them. He has been told next time if he repeats his behavior, he will be suspended, Sudin said. The Electricity Department employee who tweeted frankly that even he had no lights has been issued a memorandum by the Electricity Department. Ramkrishna Sudin Davlikar refused to say if he had done anything wrong. Sudin said the department has rules and regulations and the employee had not followed them. When consumers had complained about power failure, the Electricity Department employee had tweeted,
I also have no lights and would be anytime fading away from you all until supply restored and mobile and laptop charged. Although the tweets were deleted, the employee had also written that I am also a consumer like you, out now of office, but only a department person on Twitter. No special service to me. I go through the same route as you all to find better solutions and to pass it on if any. सर आनी एक इश्यू जालो तुमच्या ट्विटर हँडलाचेर तुमच्या इलेक्ट्रिसिटीचे ते मनशानूच सांगले की आपल्याकूय लायट ना म्हणून ते सगळ्याक व्हायरल जाल्ले सो तेचेर तुमी कितें इन्क्वायरी बी आमी ताका मेमो दिला हां नेक्स्ट टायम ताका सांगला अशें कितें जर जालें आसत ही वील बी सस्पेंडेड पण त्याचा मेमो सर कित्याक दिला जाल्यार फ्रँक पण सारकें सांगलें मेमो आणि इवन नेटफ्लिक्स इंडियन एप्रिसिएट तो सारकें सांगलें सर तेणी आपली कंप्लेंट केली अशें दिसना तुमकां तेणी डिपार्टमेंटाक काही रुल्स अँड रेग्युलेशन आसता इफ दे डज नॉट फॉलो दॅट दे हॅव टू आन्सर वी हॅव seen that he has not followed the rules and regulation of the ethics and principle of the department, and for that my higher authorities have issued him डायरेक्ट Is it wrong what he has said? that he has No, to to me, answer. to me as a comment. How ताजेर comment म्हणना, let him give in writing, then you come to. सो तुम्ही डायरेक्ट मेमो दिला की तेचे पयलीं आयकून घेतला आणि तुझ्या लक्षात येना. We have given him memo, let him give in writing. तुमकां सांगला काय कितें ताणें विचार म्हणून? ना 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 तशें न्हू ते सगळे व्हायरल जाला न्ही इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावला सगळे तशें पावतात न्ही ते तुमच्या मिडियाक. Devendra Kankar for Herald TV. Power Minister Ramkrishna Sudhindavlikar assured that the power tariff will not be increased for another 2 to 3 years. He also spelled out the reason why electricity tariffs have been hiked from 10 to 40 paise. Sudhin said there is a small budget provision for damage to lines during storms. Hence, the Joint Electricity Regulatory Commission has taken the decision and the Goa government has merely implemented it, since there is a lot of damage done to power lines during monsoons. Power Minister says power tariffs will not be increased for 2 to 3 years. He also spelled out the reason why electricity tariffs have been hiked from 10 to 40 paise. JERC directed hiking of power tariffs to repair damage done to power lines during monsoons. व्हेरी इम्पॉर्टंट वादळ जालें आनी वादळांत आमचें नुकसान जालें. गेले काही 3 वर्सांचो इतिहास जर काडत ह्या वादळान गोवा गव्हर्मेंटाचे इन टर्म्स ऑफ पॉवर डिपार्टमेंट भरपूर नुकसान जालां. ऑन एन एवरेज म्हाजे म्हायती प्रमाणे जें नुकसान जालां तें भरीव जालां आनी हें नुकसान जें जाता तें आमच्या बजेटांत घेतिल्लें नासता. थोडो भाग आमी बजेटांत घेतला आनी जेन्ना आमी खंयची गोश्ट बजेटांत घेतली नासता त्या खातीर आमकां जेन्ना बजेट रिविजन आसता तेन्ना आमकां प्रोविजन करचें पडटा. आतां हें प्रोविजन आमी आमचे कडेन पयशे ना जाल्यार कशें करतले? ह्या सगळ्या सारासार विचार करून JRCन जें डिसिजन घेतलां गेल्या 6 म्हयने पयलीं तें डिसिजन फक्त गोवा सरकारान इम्प्लिमेंट केलां. हाजे फुडें आमी आनी चड रेट वाडोवचे ना. जे रेट आमी हे वाडयल्या ते फुडल्या 2-3 वर्सां तरी म्हाका दिसना आनी फुडें वाडटले. आतां हें काम करता आसतना एका वटेन आमी रेट वाडयले, दुसरे वटेन आमी कामूय करता. काल पणजेंत कितें हाकार जालो हें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. गोंयांतूय जालो, तातूंत पणजेंत मेजर जालो आनी पणजे जवळ जवळ 5 ते 8 तास खूब कडेन 8 तास काळोखांत उरली. आतां हें करपा खातीर आमकां पयशे जाय. हे सगळ्यो गोश्टी आमकां करच्यो पडटा कारण हो एक्सिडेंट एक स्लॅब कोसळ्ळो आनी त्यो ज्यो केबल आशिल्ल्यो त्यो डॅमेज जाल्यो आनी केबल डॅमेज जाले नंतर नव्यो केबल हाडून घालप ताकाय आमकां खर्च आसता. कामगार वर्ग लागता, बाकीचें मटेरियल लागता. हें सगळें करपाक आमकां आमचो पयसो उबो करचो पडटा आनी तो पयसो खंय ना खंय आमकां एडजस्ट करचो पडटा. JRC म्हणून आमचो रेग्युलेटरी बोर्ड आसा ते हें डिसायड करता. जे रेट्स वाडयल्या त्या ह्या म्हारगायेक लागून ते लोकांक चड दिसतले ह्या बद्दल दुमत ना, पूण ते 10 पैसे ते 40 पैसेच आसा. युक्रेन आनी बाकीच्या युद्धा खातीर प्रत्येक गोश्ट वाडत आसा.
आनी हें तुमकांय खबर आसा आनी आमकांय खबर आसा, सरकाराकूय खबर आसा, ओपोजिशनाकूय खबर आसा, आनी जे रूल करता तांकांय खबर आसा. पूण ताजेर काही गोश्टी सिरियस आनी घेवचेच पडटा. सिरियसली काम केलें ना, सिरियसली जर ह्यो गोश्टी घेवना जाल्यार मुखार आनी त्रास जातलो. फॉर एग्जाम्पल, फाटल्या एप्रील म्हयन्यांत जेन्ना हांवें हो पोर्टफोलियो म्हज्या हातांत आयलो तेन्ना पावर शेडींग डिक्लेअर करपाचें थारिल्लें आनी 2 दीस आमी तें केलेंय बी. पूण जेन्ना इंडस्ट्रियलिस्ट आमचे कडेन आयले तेन्ना हांव स्वता मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे सेक्रेटरी आनी चीफ इंजिनियर बाब स्टिफन हे सगळ्यांनी मेळून सुटयेक सुद्दां मिटिंगो घेवन जे प्रपोजल आमकां तयार करपाक जाय आशिल्लें आमी केलें. ना जाल्यार आज गोंयची परिस्थिती फक्त इंडस्ट्री पुरतीच न्हय तर सबंद डॉमेस्टीक एज वेल एज ज्यो बारीक सारीक जे बिजनेसमॅन आसा तांकां सुद्दां प्रॉब्लेम जातलो. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. In a dramatic hit-and-run case at Opa, the vehicle hit a Baleno car at the Opa junction and then sped away. The driver, however, while trying to escape, drove dangerously, posing great threat to other road users. While escaping, the vehicle hit a police vehicle and then rammed into a tree. The car then immediately caught fire. The driver was beaten up for posing danger to the lives of road users. The driver and another person who was in the car were arrested. A sedan rams into a Baleno car at the Opa junction and tries to escape. The vehicle then hits a police vehicle and rams into a tree. The sedan bursts into flames after hitting the tree. मरणाकाळ त्यांचं पुढे मारली काबार दे मेले मुझे गाडी पेटली, गाडी पुढेला आज 11:15 सुमार एक एक्सिडंट जालो. एक दिल्लीची गाडी होंडा सिटी एक्सप्रेस सामकी हेवी स्पिडीन येयली. ऑलरेडी एक एक्सिडंट तो करून येयला खंय तरी मुखार आनी तो एस्केप जावपा लागून तो नो एंट्रींतल्यान घेतलो. नो एंट्रीन घेता आसतना एक ट्राफीक सेलाचो पर्सनल आशिल्लो ताका तेणें डॅश मारून ताका भाटान उडयलो आनी फुडल्यातल्या नो एंट्रींतल्यान तो गेलो. फुडें अंडरपासांतल्यान घेता आसतना थंय एक टू व्हिलराक लायले ताणें गाडी. तेजे नंतर तो उसगांव गेलो, थंय रश ड्रायवींग केलें आनी फुडें मागीर टर्न घेवन तिस्काच्या वाटेच्यान धारबंदोडा गेलो. थंय वयता आसतना काही लोकांनी आनी एक पुलिसाचो रोबोटूय तेजो पाटलाग करतालो. पाटलाग करता आसतना तेणें भंय भितल्यान सामकें एका झाडाक गाडी मोकली आनी गाडयेक पेट घेतलो. आतां त्या ड्रायव्हराक पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो आसा आनी फुडली इन्क्वायरी चालू आसा. म्हाजी इतलीच मागणी आसा की हे जे रश ड्रायवींग करणारे आसा हांकां हेवी पेनल्टी पडपा जाय आनी ऑलरेडी तेणें मल्टिपल एक्सिडंट करून येयल्लो आसा ताका लागून ताका सोंपेपणी बेल दिवची न्ही. Bureau Report for Herald TV. There will be no illegal tourism in Goa since all stakeholders will now be online, Chief Minister Pramod Sawant said. He was speaking after inauguration of the Registration Facilitation Centre and online services for ease of doing business. All businesses will be officially registered and secondly, all advertisements of stakeholders will be done by the government. Sawant also proposed that KDC bus service be activated on Saturday, Sunday for promoting hinterland tourism and visits to sanctuaries. All small stakeholders will be on board and there will be no illegal tourism business in Goa, he said. Registration Facilitation Centre and online services were launched by Tourism Department. KDC bus service to be activated on Saturday and Sunday for promoting hinterland tourism. There will be no illegal tourism business in Goa with online registration, Goa CM said. G20 समीट जी देशात जावपाची आसा तेजो वन ऑफ द इव्हेंट हो गोंयांत जावचो
हाज्या खातीरय बी हांवें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान रिक्वेस्ट केला आनी तेंच्यांनी G20 समिटातलो एक इव्हेंट डेफिनेटली गोंयांत जातलो आनी गोंयकारां खातीर इंटरनॅशनल टुरिजमाचेर वचपा खातीर दॅट वील बी द म्हणजे आमी म्हणटा की वन स्टेप अहेड आमी फुडें वयतले म्हणजे टू फॅसिलिटेट द टुरिस्ट ऑन द सॅटर्डे अँड संडे वी शूड स्टार्ट द पब्लिक ट्रान्सपोर्ट फॉर देम विथ पेड पब्लिक ट्रान्सपोर्ट नॉट अ फ्री पब्लिक ट्रान्सपोर्ट वी आर स्टार्टिंग I'll request for the tourism minister should take the initiatives and with the help of the Kadamba and we can start कारण इंटरलँड टुरिस्ट वचपाची गरज आसा कारण आयल्लो टुरिस्ट आज कोस्टल बेल्टाचेरूच उरता ताका इंटरलँड वचपाची गरज आसा म्हणजे आमी पळयता की आमची कितलीशीच अभयारण्य आसा जी अजूनय बी एक्सप्लोर जावंक ना and the people are very much attracted towards this wildlife sanctuaries so that आमी public transport paid public transport especially starting with the Saturdays and Sundays आमी मॉन्सून टुरिजम जे आसा हे प्रमोट करपाक जाय आनी स्पेशली द मॉन्सून टुरिजम येता त्या सिजनांतल्यान आमचो टुरिजम मिनिस्टर वील टेक द इनिशिएटिव्स अँड दिस टायप ऑफ न्यू इनिशिएटिव्स वील बी इंट्रोड्यूस इन द स्टेट ऑफ गोवा ऑल द स्टेक होल्डर्स बाब रोहनान सांगला त्या प्रमाणे गोंयांत टुरिजम इंडस्ट्रीज आशिल्ले सगळे स्टेक होल्डर्स ऑनलायन येवपाची गरज आशिल्ली आमी जर विचार करता आसत गोंय डेस्टिनेशन हे देशांतले कॅपिटल जावचे टुरिजमांतले जाल्यार सगळ्या स्टेक होल्डरांक ऑनलायन घेवपाची गरज आशिल्ली अँड एज रायटली सेड इट इज नॉट ओन्ली द हॉटेल इंडस्ट्री बट दोज हू आर इन द एडव्हेंचर स्पोर्ट्स किंवा टुरिस्ट गायड हाच्या पासून सगळे जाण जर ऑनलायन आयले जाल्यारूच इट इज पॉसिबल आसा इट इज नॉट ओन्ली द जॉब ऑफ गव्हर्मेंट बट स्टेक होल्डर्सांनी कॉपरेट करप जाल्यारूच इट इज पॉसिबल जातले त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसलें की द फर्स्ट टायम आमी ल्हान ल्हान स्टेक होल्डर सुद्दां आमच्या कडल्यान सुटपाक जायना म्हणजे वॉटर स्पोर्ट्स करपी जरी आशिल्लो आनी एडव्हेंचर स्पोर्ट्स इंटरलँड करता सुद्दां आसत जाल्यार ताका इज ऑफ डुईंग बिझनेसच्या अंतर्गत तो थंयसर बसूनच आपलें रजिस्ट्रेशन करूंक शकतलो हाचे ड्युअल बेनिफिट्स जातले एक ताचो बिझनेस वो ऑफिशियली रजिस्टर्ड विथ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अँड सेकंड वी आर डुईंग द एडवर्टाइज ऑफ हीज बिझनेस ऑन आवर ओन वेबसायट दॅट इज अ प्लस पॉइंट फॉर हिम सो दॅट म्हाका दिसता हाजे करून आमी दोगांयचो म्हणजे लिगल बिझनेस जाका म्हणटा आनी ताजी एडवर्टायजमेंट गोवा वेबसायटीचेर आमच्या टुरिजम वेबसायटीचेर जावप जेणे करून गोंयांत येल्ल्या टुरिस्टाक टुरिजम इंडस्ट्रीज कितले स्टेक होल्डर्स आसा आनी वॉट टायप ऑफ एक्टिविटीज वी आर रनिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा हाची इन्फॉर्मेशन जी आसा ही सगळ्यांच्या पर्यंत पावतली आनी ताकाच लागून हाज्या फुडें म्हणजे कोणूच इल्लीगल टुरिजम बिझनेस गोंयांत खंयच्याच पद्दतीत करपाक पावचो ना आनी तेजो चॅक जो आसा हे आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट इन लायन विथ अदर डिपार्टमेंट्स मागीर जावं ते पुलीस एक्सायज ह्या सगळ्यांच्या डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यात एनी इल्लीगल एक्टिविटीज इन टुरिजमांत ही हाज्या फुडें खपोवन घेतली वयची ना आनी गव्हर्मेंट हाजेर लक्ष दवरून आसतलें The decline of mining industry has brought more focus on tourism and the Union Tourism Ministry will push some mega projects in the state of Goa. The projects to boost Goa tourism will be an oceanarium project, a theme park and water parks. Union Minister of State for Tourism Shripad Naik said there are Swadesh Darshan scheme and Prasad scheme will be pushed in Goa to develop all tourism spots. The decline of mining industry has brought more focus on tourism. Major projects lined up: Oceanarium, theme parks and water parks. Swadesh Darshan scheme to develop all tourism spots in Goa. Prasad scheme to develop and fund archaeological sites in Goa. The proposal of development of Bomb Jesus Basilica has been passed through the Prasad scheme. The Goa Tourism Ministry are positive that these projects will boost tourism in the state. The Prasad scheme will be used to develop and fund archaeological sites in Goa, especially the Bomb Jesus Basilica. The Tourism Ministry are positive that these projects will boost tourism in the state. टुरिजम खरं म्हणजे पर्यटन हो सगळ्या राज्यांचो विषय आसा आमी तो पर्यटन वाडोवपाक केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय हे जाय तितलो फायनान्शियल सपोर्ट सगळ्या राज्यांक करता बजेट दिता त्याच बरोबर आमचे 3 स्किमी आसा एक स्वदेश दर्शन स्कीम तातूंतल्यान जे काही आमी अशी देवस्थानां सारके जे जाग्यार ट्युरिस्ट स्पॉट जे आसात ते हातूंतल्यान ऑलरावंड डेवलप ते सगळ्या त्या प्लेसीचो सगळो डेवलपमेंट करपाक आमी फंडींग करतात ताका स्वदेश दर्शन स्कीम म्हणटा ती परत आमी ह्या वर्सभराक रिव्यू केल्या आनी तातूंत आनी इल्लेशे मातशे बाकी गोश्टी जोडल्यात आनी एक भव्य आनी मोठे खंय कमी हेजें काम करून तें दिसनाशिल्लें फक्त एक प्रोजेक्ट घेतलो जाल्यार तो संपूर्ण टोटल प्रोजेक्ट घेवन त्या स्थानाचो डेवलपमेंट कशें तातूंतल्यान चलता दुसरी जी स्कीम आसा ती प्रसाद म्हणून
त्या प्रसाद तुजेन ज्यो आमच्यो काही आर्कोलॉजिकल ज्यो सायट आसा तातूंत लोक जे पळोवपाक येतात तांकां सगळे तरेच्यो सुविधा थंय उत्पन्न करपाक आमी अशे तरेचें फंडींग तांकां करतात. त्याच बरोबर आयकॉनीक सायट ज्यो आसात ज्यो काही पुरातन आसात पासून किंवा युनेस्कोन ज्यो हे केल्ल्यो आसात तांचेय खंय तरी डेव्हलपमेंट जावचो ती स्कीम आमी वेगळी आसा. अशे तरेचे 2-3 स्किमाच्या माध्यमातून राज्याक आमी संपूर्ण मदत करतात आणि खासियत ह्या गोष्टीची अशी आहा की बाकीच्यो केंद्र सरकारच्यो स्किमी आसात त्यो 60-40 अशे बेजीचेर आसतात किंवा 50-50, पण ह्या हातून आमी 100% खर्च टुरिजम मिनिस्ट्री पर्यटन मंत्रालय केंद्राचेर करता. आणि ह्या हातूंतल्यान तश्यो आमी एक प्रोजेक्ट फाटीं आशिल्ले हांवें येवचे पयलीं म्हणजे कोलवा बिचाचे काही खंय तरी अडचणी ज्यो आसात त्यो हे करप. पूण आतां आमी ती टोटल स्कीम घेतल्या म्हणजे टोटल ती बीच जो आसा कोलवा बीच आसतलो आनी एक बीच कलंगूट बीच आसतलो अशें टोटल स्कीम घेवन ताका सगळो जो खर्च आहा तो ह्या स्वदेशी दर्शन स्किमीच्या माध्यमातून आमी दितले. त्याच बरोबर प्रसाद स्किमीच्या अंडर ओल्ड गोवा बॉम्ब जी सायट आसा चर्चीची तिचो डेव्हलपमेंट ऑलरेडी प्रपोजल पास जाल्लो आसा. काल भर आमी आमचो टुरिजम मिनिस्टर रोहन खोटे दिल्लीक आयलो. आमी ते आमचे कडेन आयले. आमी आमचे जो कॅबिनेट मिनिस्टर बाबा किशन रेड्डी हांचे बरोबर बसून ज्यो स्किमी तेणी हाडिल्ल्यो त्यो सगळ्यो आमी तांकां दिवपाक लायल्यात आणि गोंयांत जास्तीत जास्त जे कितें जाय तें दिवपाचें आश्वासन आमी तांचे कडल्यान घेतलां, आमी तांकां दिल्लें आसा. अशें करून ट्युरिजमाक जो कितें गोंया खातीर जें कितें लागतलें तें आमी निश्चितपणे प्रायोरिटीचेर दितले. Aditya Bidre for Herald TV. A newly constructed building for a market complex was inaugurated at Rumda Mall, Davorli. The market complex boasts sufficient space for 32 vendors to display their products on sale. The initiative of constructing a market complex was taken up by the Panchayat in order to bring vendors in one place who would otherwise take up space on the roads, causing traffic congestion. To tackle the issue of garbage, the Panchayat has also purchased a machine to process mixed waste worth Rs 46 lakhs. A newly constructed building for a market complex was inaugurated at Rumda Mall, Davorli. The market complex boasts sufficient space for 32 vendors to display their products on sale. The Panchayat has also purchased a machine to process mixed waste worth Rs 46 lakhs. आज आमच्या रुमडा मॉल पंचायतीन एक मार्केट कॉम्प्लेक्साचें इनॉग्रेशन केलें. आमचे जे आतां सद्याचे आमदार उल्हास भाई जे आतां आसा त्या टायमार झडपी आशिल्ले त्या टायमार हो एक प्रपोजल आशिल्लो आमचो पंचायत तर्फे की हांगा मार्केट कॉम्प्लेक्स घालचें अशें म्हणून. सो आयज आमी म्हाजे हिसपान एक 5-6 म्हयन्यांनी भाई काम केल्लें आसा न्ही. 5-6 म्हयन्यांनी मार्केट कॉम्प्लेक्साचो सगळें टेंडर जावन 5-6 म्हयन्या भितर काम आमचें जालें आनी आयज आमी इनॉग्रेशन केलें. तशेंच ह्या मार्केटान आमी 32 बारीक 1.5 मिटराची शॉपां केल्या. सो लोकांनी आमच्या ज्या गांवांत ट्राफीक प्रॉब्लम जाता रस्त्यार जे वेंडर्स जे बसता आमी लास्ट टायम जो ड्रायव केलो एनकरेजमेंट ड्रायव तांकां आमी खंय ना खंय एक रिलोकेट करपाक ट्राय करतले म्हटल्यार जे आमचे हांगा स्थानीक आसा तांकां. कारण गांवांत जो ट्राफीक कंजेशन जाता लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जाता त्या खातीर आमचो हो एक बारीकसो इनिशिएटीव आसा. सो लोकांनी आमकां एक कॉपरेट करचो अशें हांव मागतां. आमी एक मिक्स वेस्ट मशीन जो आमी कचऱ्या खातीर मिक्स जो कचरो आसता तो हेजो विलोवट लावपा खातीर एक आमी मशीन घेतला जवळपास 46 लाखाचें. तितून सगळें बारीक जे कितें प्लास्टीक या कचरो कितें आसा पळय जो ऑर्गेनीक आनी नॉन ऑर्गेनीक सगळो वेस्ट आसा तो कचरो जो आसा पळय तो बारीक पावडर जाता. हेल्प केल्ले म्हणून आयज आमी ती शेडूय बांदली आनी मशिनरी हाडली. प्लस आमचो 2 टनाच्या वयर आमची गार्बेज वयता वेट प्लस ड्राय वेस्ट वयता. सो ताका लागून ते सगळे आमी इनॉग्रेशन बी केले बाईचे हेल्पाचेर. आनी तशेंच आमकां आत्मनिर्भरांतल्यान जे फंड्स येयल्ले तेतूंतल्यान आनी मशिनरी हाडलेली आसा. तेतून आनीक मशीन हाडला, CCTV आसा, सोलर लायट्स आसा आनी ते आमकां सगळे पंचायतीनूय दिसतले प्लस हांगा शेडीनूय दिसतले. अशा तरेन आनी बाईन खुबशीं कामां घेतलेलीं आसा. जे RDAन आमी ज्यो फायल्यो घातलेल्यो त्यो पेंडींग उरल्यो पास जाल्यो परत इलेक्शन जालें म्हणून पेंडींग उरला त्या बाईन हातीन घेतलेले आसा. Story by Aditya Bidre for Herald TV. For nearly 30 years, KDC's bus stand shed in Ponda has been neglected without maintenance and has not seen a single change. Instead of constructing a new shed, the authorities have barricaded the place and declared it unsafe.
leaving commuters to bear the scorching sun and winds. The shed has been closed for 2 months now with claims of repairs. For 30 years, KDC Bus Stand's shed in Ponda has been neglected without maintenance and has not seen a single change. Instead of constructing a new shed, the authorities have barricaded the place and declared it unsafe. The shed currently has been closed for 2 months now with claims of repairs. Bandora Sarpanch Rajesh Naik has requested authorities to resolve this issue. वायट दिसता की जेन्ना तो बस स्टँड बांदलो तेजेर म्हाका दिसता कांयच विचार करूं ना जेणे कोणें बांदला तेजेर कित्याक आयज हे बस स्टँडाची आमी गेल्ले कितलेशे फावटी मिडिया मुखार येवन सांगत येयल्लें आसा अत्यंत वायट परिस्थिती आहा आनी जेन्ना हो बस स्टँड बांदलेलो तेन्ना हो कितलोसो वर्सां बस स्टँड बंद उरलो मागीर आमचो मडकयच्या आमदारान हेजेर फुडाकार घेवन हो बस स्टँड चालू करून हो बस स्टँड आयज पासून चलत आसा आनी जे परिस्थितीन आहा तेच परिस्थितीन चलत आसा आयज आमी हांगा येयल्या कित्याक जो बस स्टँड हांगा बंद करून दवरला गेल्ले 2 म्हयने आत्तां हांवें जेन्ना इन्फॉर्मेशन काडलें की बाबा हो बस स्टँड कित्या खातीर बंद दवरला जाल्यार म्हाका कळोन चुकलां की सद्याक तेजें जें कितें काम करपाचो जो प्रोसेस आहा तो चालू आसा वर्क ऑर्डर म्हाका दिसता ह्या कामाची दिल्ली आहा आनी बेगीनचे बेगीन ते म्हणटा आमी काम चालू करतले पूण डिपार्टमेंटान म्हाका डिपार्टमेंटान सांगन दिसता तुमी जो बस स्टँड 2 म्हयने जालो बंद दवरला आनी 2 म्हयने दिसता काम सोंपसर हो बंद उरतलो सो हेजेर बेगीनचे बेगीन तुमी लक्ष दिवन हो बेगीनचे बेगीन बस स्टँड चालू करचो कित्याक तेजो त्रास मेन म्हणल्यार प्रवाशांक जाता जे प्रवासी फोंडेचे आसा जे हांगसरल्यान ट्रॅव्हल करता आनी दुसरो त्रास म्हणल्यार जे 5-6 शॉपां आहा भितर तेंचे आयज खंय तरी अन्याय जाल्लो आसा गेल्ले 2 म्हयने तेंची शॉपां बंद आसा आनी एक 2 म्हयने शॉपां बंद आसतली गेल्लो कितलोसो टायम आमकां कोविडान सगळ्यांक त्रास केल्या सो हे जो मनीसपणान आमी तेंची खंय तरी समजूत काडून तांकां खंय तरी दुसरे कडेन जागा दिवन म्हाका दिसता हो बस स्टँड तेणी रिनोवेशना हात घालपाक जाय आशिल्लो सो हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता डिपार्टमेंटा कडेन प्लस PWD आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तेंची खंय तरी वेवस्था करून नंतर हें काम हातीन घेतल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें दुसरी गजाल म्हणल्यार प्रत्येक ठिकाणी ह्या बस स्टँडाक खड्डे पडलेले आसा आनी गेल्ले कितलेशे म्हाका दिसता 1 वर्स मायज जालें हे खड्डे अशेच आसा सो डिपार्टमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की तेवूय खड्डे बेगीनचे बेगीन पुरोवचे आनी येणाऱ्या काळान हो बस स्टँड आतां गार्बेज आमी पळयतात जायते इश्यूज हांगा आसा टॉयलेटीचो इश्यू आसा गटर्सांचो इश्यू आहा सो येणाऱ्या काळान हांव एक्सपेक्टेशन दवरतां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडच्यान की हो बस स्टँड एक सोबीत असो बस स्टँड फोंडे ते दितले हांगा लोकांक बसोंक मेळना काय ना एक वेळ उबे रावचें पडटा उदकाची हें ना काय ना आनी वयल्यान टोलूय आहा हांगा टोलूय घेता कसलो टोल घेता गव्हर्मेंट म्हाका कांय समजना अजून कित्याक लागून हें करता म्हणून बसी लावंक मेळना काय ना टोल म्हण कितें घेता टोल कसलो घेता टोल आतां हे बसी पार्क करता ते आमी कितले पयशे कितले घेता 30 रुपया एके गाडी एक ट्रिपी फाटल्यान काय ना ट्रिपी फाटल्यान 4 रुपया कितें तरी आहा तेंचे ते 5 रुपी 6 रुपी मारले जाल्यार 30 रुपया 20 रुपया घेतात तुमचें म्हणणें सद्या जो पर्यंत बस स्टँड जायना तो पर्यंत टोल घेवचो न्हू तेंच्यांनी बस स्टँडूच हें ना सारको सगळे खड्डे गोरवां आसा सगळीं भोंवता हांगा गाडयो लावंक मेळना कोणाक सारक्यो लोक बस स्टँडार येना ताका लागून लोक ताका लागून बस स्टँडार येना येवन फायदो कितें गोवान वयर वयचें पडटा परत हांगा घेतल्यार त्रास हे डिझलाक वेस्ट हांगा येवपाक गोवान ते सर्कलाचेर डेंजर आहा सामकें गाडयो ते सायडीन मेन रोडूच ना बंद केल्लो आसा कचरे मारल्या बसी खंयच्याय पार्किंग केल्या आनी तितून मदीं खंयची बसी खंय त्यो कांय कळना तो बोर्ड ना काय ना तुमी हांगा लोकांक पळोवंक शकता खंय रावता ते बस स्टँड तांकां रावपाक जागो ना शेड ना हांगा रावपा खातीर आनी ते दुसरे लोक जळमा रावन बसी खंय वयता त्यो तांकां खबर ना आनी हांव एक मागता की हे बस स्टँडाची बेगीच्या बेगीन डांबर घालून तें काम जावचें की आमचो सरपंच परत सरपंच सांगून थकलो की खड्डे पडल्या म्हणून हांव एक मागता की हेजे बेगीन काम जावचें. And that's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.